देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ कश्ट आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचें सवें आसा. जाकोबाचो देव आमचें कोटें. कीर्तन 40:6 पयली आनी 11वी बोळ. Psalm 46 verses 1 and 11. The Lord comes amidst us and gives us his presence in the Holy Eucharist. Let us welcome him. आमी गावया गीत L11 पान नंबर 161 पेज नंबर 161. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवंदार, तूं म्हजी गुपी सुवात, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजो बुजवंदार, तूं म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजी गुपी सुवात, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवप. तुजें रूप पळोवप सोदता. सगळ्या सक्तेन सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोम्या. हांगा हांव आसा सोम्या. हांगा हांव आसा सोम्या. हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सोडवंदार, तूं म्हजो श्रीकोंदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो सोडवंदार, तूं म्हजो शिकोवणदार, तूं म्हजो श्रीकोंदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवप सोदता. सगळ्या सक्तेन सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा. दोनी हात वयर कर म्हणया. हांगा हांव आसा सोम्या. हांगा हांव आसा सोम्या. हांगा हांव आसा सोम्या. हांगा हांव आसा. हांगा सोम्या काळजांत हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा. जें कितें तुज्या जिवितांत घडटा सगळें देवा मुखार दवर. हांगा हांव तुजें दुख देवा मुखार वखदी. तुजी खंत, तुजी बेजाराय, तुज्या काळजाचे धडधडे, तुजी पिडा शिडा, तुज्या मोगाच्या मनशा विशयां तुका आसलो तो हुस्को. Pour out your heart before the Lord. Tell him all your anxieties, all your worries, all your fears, all your doubts, all your weaknesses, all your shortcomings, all your sinful habits. Place them before the Lord. Hallelujah, hallelujah.
तुझ्या हजारपणाची बरी भलायकी म्हाका दी तुझ्या हजारपणांचे धैर्य म्हाका दी तुझ्या हजारपणाचो उजवाड म्हाका फावो कर म्हज्या जिवितांतलो काळोख तूं नपयस कर म्हज्या जिवितांतलो अंधकार तूं पयस कर तुझ्या मोगान म्हज्या मोगाच्या मनशान तूं राख आनी सांबाळ आमच्या पुर्वजांच्या पातकांतलो तूं आमकां निवास आमच्या साहेबाच्या पातकाच्या बंदडेंतलो तूं आमकां सुटका दी आमच्या पातकाच्या शिक्षेंतलो तूं आमकां बक्षी आमची पातकां तूं बगस आमचे खोडेपण तूं बगस तुझ्या मोगान आमचो हात धन चलय आमच्या मागण्यांक तूं जिद्दी हालेलुया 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 कीर्तन 40 आणि 6 Psalm 46. Now we shall recite Psalm 46 in the presence of the Holy Eucharist. देव आमचो आसरो देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टा आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टा आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार देखून भुंय कांपास जाल्यार दोंगर दर्याचे गुंडायेंत पडटी जाल्यार दर्याचें उदक गरजून फेणात तरी आनी ताचे उसांबाळेन दोंगर थरथरती जाल्यार आमी भियोवचें ना देखून भुंय कांपास जाल्यार दोंगर दर्याचे गुंडायेंत पडटी जाल्यार दर्याचें उदक गरजून फेणात जाल्यार आनी ताचे उसांबाळेन दोंगर थरथरती जाल्यार आमी भियोवचें ना दळबराचो सर्वेस्पर आमचें सवें आसा जाकोबाचो देव आमचें कोटें दळबरांचो सर्वेस्पर आमचें सवें आसा जाकोबाचो देव आमचें कोटें एक न्हंय आसा तिचे फांटे देवाच्या शहराक परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोश हाडटात एक न्हंय आसा तिचे फांटे देवाच्या शहराक परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष हाडटात देव शहरांत आसा तें हालचें ना दीस उदेताना देव ताच्या आधाराक येता देव शहरांत आसा तें हालचें ना दीस उदेताना देव ताच्या आधाराक येता राष्ट्रां थरथरतात राजवटां दंडळटात ताचो ताळो गरजता पृथ्वी विरोवन वेता राष्ट्रां थरथरतात राजवटां धंडळटात ताचो ताळो गरजता पृथ्वी विरोवन वेता दळबरांचो सर्वेस्पर आमचें सवें आसा जाकोबाचो देव आमचें कोटें दळबरांचो सर्वेस्पर आमचें सवें आसा जाकोबाचो देव आमचें कोटें ह्या सर्वेस्पराचीं कृत्यां पळया पृथ्वेर ताणें केल्यांत विस्मिता ह्या सर्वेस्पराचीं कृत्यां पळया पृथ्वेर ताणें केल्यांत विस्मिता पृथ्वेर शेकान शेक तो झुजां संपयता दोणू तो मोडता भाल्यांचे कुडके करता पृथ्वेर शेकान शेक तो झुजां संपयता दोणू तो मोडता भाल्यांचे कुडके करता ढाल उज्यांत घालून लासता ढाल उज्यांत घालून लासता शांत रावा हांव देव म्हूण वळखून घेया राष्ट्रां मदें सर्वश्रेश्ठ पृथ्वेर सर्वश्रेश्ठ शांत रावा हांव देव म्हूण वळखून घेया राष्ट्रां मदें सर्वश्रेश्ठ पृथ्वेर सर्वश्रेश्ठ दळबरांचो सर्वेस्पर आमचें सवें आसा जाकोबाचो देव आमचें कोटें दळबरांचो सर्वेस्पर आमचें सवें आसा जाकोबाचो देव आमचें कोटें समयाची स्तुती करून आमचो वेळ आमी करया कित्याक तोच आमचें गोटें निवासस्थान आनी आमचें संरक्षण कंतर नंबर H45 आमच्या दैवी गायना गितांच्या बुकान H45 H40 आणि 5 पान नंबर 9 आणि 4 स्तुती कर समयाची धन्या देवाची रायांच्या रायाची स्तुती कर सोम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची स्तुती कर सोम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची स्तुती कर सोम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची स्तुती कर सोम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची हालते
जाया धिंबेर पोडा देवाच्या मुखाम ताळयो पेटा हात बारा व्हडा संतोषा खालते जाया धिंबेर पोडा देवाच्या मुखाम ताळयो पेटा हात बारा व्हडा संतोषा प्रणाम करा नमन करा सर्गीच्या बापा गायन करा उल्हास करा रायांच्या राया प्रणाम करा नमन करा सर्गीच्या बापा गायन करा उल्हास करा रायांच्या राया स्तुतिक सम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायांच्या रायाची स्तुतिक सम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायांच्या रायाची मोगाच्यान आमकां स्तुती करूंक जायतीं कारणां आसा देवान आमचे थंय जायती दया दाखयल्या जायतीं आशिर्वादां बेसांव आमकां दिल्या आनी विशेश जावन आमकां जिवीतच एक देणें जावन आसा आज आमच्या मदें जनन दिवस हॅपी बर्थडे आचेसून आसात तांचे पासत आमी देवाक अर्घ आनी होगलाब दिवया जोसेफ रेगो गॉडफ्री लोबो झरीना हॅरिएट डिसिल्वा दुबय 7वो जनन दिवस भुरग्याचो लॉरेन कॅरिस डिसोजा बेंदूर रोजी डिसोजा बोंदेल तुमच्या मदेंच तुमच्या कुटुंबान तुमच्या वळखीचे मनशां 12 जाणां जनन दिवस आचरसून आसात तांचे समेस्त बसो देवाक आमी अर्घ आनी होगलाब दिवया जिविताचे देणें बरेंकन गळसून देवान दिल्ले मिसावी आमच्या संवसारी सर संतोष आनंद सवे सोंपोवंक देव आशिर्वाद घालूं म्हण आमी मागया बरी भलायकी आनी देवाचें हजरपण हर एकल्याच्या जिवितांत आमी मागया देवाक अर्घ आनी होगलाब दितात कोरोना व्हायरस पिडेत थावन तांकां निवारलेल्या पासत घरच्या आकंदात देवान तांकां पावल्ल्या पासत ग्रेस्तकाय आनी समृद्धी तांकां दिल्ल्या पासत विन्सेंट रोड्रिगस पानीर मॅक्सिम कुटिन्नो सांत आंतोनीच्या मानाक अविजिन मस्करेनास सांत आंतोनीच्या मानाक रॉनी पिंटो पेरार रोडॉल्फ डिसोजा मुंबय जुलियाना अँड निक मँगलोर अलोशियस रिटा पायस मुंबय पवित्र कुटुंबाच्या मानाक अनिल फर्नांडीस मिरा रोड पॉल बेंजामीन नाझरेत किन्नीकोळी हांच्या सांगाता मेळोन ह्या दिसांनी 12 जाणांनी आमकां सांगला तांकां कोरोना व्हायरस जावन देवान निवारला देवान राखला आनी सांबाळला सदांच देवान हात धरून तांचो चलयला तांकां चिंतनांतल्या बरी परिक्षेनी पास केला इंटरव्यूआन पास केला बरें काम दिलां आशिर्वाद केला ग्रेस्त दिला रीण फारीक करून तांकां फोव केला कुटुंबांत आसलो मनस्ताप राग हगे द्वेश झगडें घोव बायलां मदें भुरग्यां आनी आवय बापाय मदें शेजाऱ्यां मदें सगळें पयस करून शांती समाधान देवान फोव केल्या देखून आमी देवाक काळजांत तावन अर्घ आनी होगलाब दिवया आनी गावया काळजां तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मोना तुमची पवित्र करा देवाच्या माना काळजां तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मोना तुमची पवित्र करा देवाच्या माना लागी सरा उर्बेन तुम्ही बापाच्या सेवेन उर्जित करा देणे तुमची सर्गीच्या राजा लागी सरा उर्बेन तुम्ही बापाच्या सेवे उर्जित करा देणे तुमची सर्गीच्या राजा स्तुतिक सम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायांच्या रायाची स्तुतिक सम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायांच्या रायाची देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता आसतना आमच्या गरजा आनी त्या वासती आमी मागया 12 जाणांनी तांच्या गरजां पासत मागोवंक आमकां उलो दिला विशेश जावन 12 जाण आस्पत्रेनी आसात ICUंत आसात MICUंत आसात गडीच आसात मरणाच्या खटल्यार आसात आनी 12 जाणां सगळ्या संवसारा विविध जाग्यार सांपडल्यात ह्या दिसांनी पावस आयिल्ल्या वरवीं जायत 12 जाणांक नश्ट जाला रूख पडोन दोरो कोसलोन ह्या मातये व्हाळोन वचोन आनी मन जातींनी तांच्या जाग्यार येवन जायतो नश्ट केला जायते जाणांक रीण आसा समस्या आसात कश्ट आसात तांच्या समेस्त बसत आमी मागया आनी मागया आमी त्या समा बसत नीक ताज्या जॉबाच्या इंटरव्यूआन ताणें पास जावच्या खातीर मँगलोर मागीर आमी सिसिलिया डिकोस्टा तिणें गूण जावच्या खातीर तिच्या पिडेत जावन देवान तिका सुटका दिवच्या पासत मागीर आमी 12 जाणांच्या कुटुंबांत जायतीं मरणां जाल्यान तांणी तांच्या मोगाच्या मनशा खातीर मागोवंक पुलकतीन ते आत्मे साल्वार जावच्या खातीर उलो दिला आमी तांच्या सांगाता मेळोन मागया
देवादीन सेवरीन आनी फ्रांसीस डिकोस्टा दामास काट्टे किरें पोलकत्रीन ते आत्मे पासत सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन जेम्स आनी जसिंता डिकुन्ना मुलुंड देवादीन जेम्स डिकुन्ना मुलुंड पोलकत्रीन ते आत्मे पासत शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब कुवेट देवादीन डेनिस लोबो मँगलोर दोगा जाणांनी ते सांगून धाडलां देवादीन इग्नेशियस आनी जुलियाना डिसोजा निर्मार्गा देवादीन आल्फोन्सुस लेविस मँगलोर देवादीन लुईस डिसोजा नायगांव देवादीन पॉल विन्सेंट डिसोजा मँगलोर देवादीन फ्लोरिन डिसोजा सोमारपेट देवादीन ग्रिगरी क्वाड्रस कालमाडी देवादीन उषा एम्रिटा पायस बंटवाळ देवादीन लिओ फेर्नांडीस मूडबिद्री देवादीन आल्बर्ट मिनेजस पुत्तूर देवादीन सेलिन रोड्रिगस मुंबई देवादीन अविनाश मिनेजस देवादीन गिलबर्ट रेबेलो देवादीन जॉसी मेखेल पायस प्रसन्ना ताचें नांव देवादीन डेनियल मिनेजस 7व्या दिसाचो मरणाचो उगडास गोरेगांव मुंबय देवादीन जेरोम विन्सेंट डिसोजा मुंबय देवादीन जोशुआ पिंटो देवादीन थॉमस पिंटो देवादीन मायकल लुईस विरार देवादीन क्रिस्टीन पिरेरा रोडपल्ली पहिल्या वर्साचो मरणाचो वार्षिक उगडास एलिझाबेथ दोहा कटार देवादीन स्टॅनली डिकुन्ना बेंदुरू देवादीन राशेल विल्मा लोबो कोंचाडी देवादीन मेरी सिक्वेरा वखोला मुंबय देवादीन विलियम फेर्नांडीस आनी इवलिन मोनीस मिरा रोड मैनासो मरणाचो उडास देवादीन बर्ता पिकाडो पांडेश्वर सस्तान देवादीन विन्सेंट पिंटो काद्री मँगलोर सरलेल्या सर आत्म्यांक देवान साल्वार करच्या खातीर मागया मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ल्या कुटुंबा पासो 100 जाणांची मरणां करूंक सयत मोगाच्या मनशांची करूंक साध्य जावना आनी मोगाची मनशां विशयी जावन आवय बापूय सरिल्ल्या वरवीं 100 जाणां अनाथ जाल्यान समेस्तची दुखां पसून काडच्या पासत देवा लागीं आमी परत दोन मागया ल्हाना व्हडा मोकार सरा गितां गायना दुबळी ग्रेस्त एकवट जोडा जेजूच्या नांवान ल्हाना व्हडा मोकार सरा गितां गायना दुबळी ग्रेस्त एकवट जोडा जेजूच्या नांवान सर्व आमी स्तुती करया व्हडा दाबाजाम जिवीत आमचे नंदन करया भरत्या संतोषान सर्व आमी स्तुती करया व्हडा दाबाजान जिवीत आमचे नंदन करया भरत्या संतोषान स्तुती कर सम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर सम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची रायाच्या रायाची रायाच्या रायाची शांत रावा हांव देव म्हूण वळखून घेया राष्ट्रा मदें सर्वश्रेष्ठ पृथ्वेर सर्वश्रेष्ठ कीर्तन 40:6 धावी बोल Psalm 46:10 Be still and know that I am the Lord your God. आमी सोम्याचे पाटलावदार. We are the disciples of the Lord. There is no discipleship without discipline. शिस्त नासतना शिस्त जावंक जायना. सोम्याचे पाटलावदार आमी सोम्याचे सीस आमी शिस्तेन ताचो आमी पाटलाव करूंक फावो. ताचो पाटलाव करच्याक जायते रिती आसात. सबार तरान सोम्याचो आमी पाटलाव करीत. There are many models of following the Lord, being disciples of the Lord. One of the model is contemplative model. एका थरान सोम्याचो पाटलाव करचो ध्यान आनी मागण्यान. देवाचें उतर म्हणटा शांत जा, प्रशांत जा. केदाळा मोगाच्यान आमची शांतता प्रशांतता आमी होगडायता. कीर्तन 30:7 7व्या वळेर आमी वाचता. Psalm 37:7 कोणी खोट्यो मान दिवंक कर खोट्या थरान ग्रेस जालो ह्या उदरगती जोडली म्हणून तूं धंडळ नाका, तूं शांत जा आनी सर्वेस्पर तुजो देव म्हणून जाणा जा. God is in control of everything. We need not lose our hearts. We need not be anxious. We need not be worried. Rather, be still. Still म्हळ्यार STILL. S म्हळ्यार सायलन्स. आमची सर मागणी आमी करता आवाज कर उलोवन व्हडा ताळ्यान गावन कांतारां गावन नव्यानां कर मिसाच्या बलिदानान. पूण
हर एका मागण्याचो शेवट जायचे अकरेक आमचे थंय मौनपण आसाचे थोडो वेळ तरी आमी मौनपणान देवा सवें करचेचे आमी उस्वास घेवचो आनी सोडचो ताचेरच आमी ध्यान कर मौन जावयेत मौन जाता आसतना सायलन्स विदीन सायलन्स विदाउट अँड सायलन्स ऑफ द बॉडी तीन संगती गरजेच्यो भायलें सायलन्स सगळी पृथ्वेंत एका तराचें मौनपण आसा आमच्या भितर आमी मौन जायचे आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या कुडींत आमी मौन जायचे आमची कूड हाली नासतना एक 5 मिनिटां 10 मिनिटां जाल्यार एक अर्दे वर आमी करचेचे दुसरें जावन आसा टी म्हळ्यार टी म्हळ्यार थॉट्स आमच्या चिंतनाचेर आमी जैत वरीचे आमचो वर्तो दुस्मान जावन आसा आमचीं चिंतनां जर तर आमच्या मतीच्या चिंतनाचेर आमी नियंत्रण करूंक शकना आमची चिंतनां आमकां चलोवन व्हरतली आमची मोत जशें आमी एक मोबायल आमी एक कितेंय आमचे कार वापरता की आमची मोत आमी वापरीचे आमकां जाय तशें आमी चिंतीचे आमचें मत चिंतता तशें आमी चलचें न्ही आमच्या मतीन कितें चिंतना येता ती सगळीं बोगलेन धरूंक ताचेर नियंत्रण करूंक आमी शिकचें जावन आसा कॉन्टेम्पलेटीव मॉडेल हॅविंग कंट्रोल ओवर आवर थॉट्स कितेंच चिंती नासतना एक 5 मिनिटां आमी करचोची कांयच चिंती नासतना 10 मिनिटां 15 मिनिटां सवकास आमच्या चिंतनाचेर आमकां नियंत्रण येतलें सकाळीं दनपारां सांजेर एक 5 मिनिटाचो वेळ पयलें जाय जाल्यार केवळ 2 मिनिटाचो वेळ थंय जाय जाल्यार 1 मिनिटाचो वेळ सवकास कल्टिवेट दॅट हॅबीट ऑफ बीइंग स्टील तिसरें जावन आसा इमॅजिनेशन आय इज इमॅजिनेशन मायकल एंजेलो नांवाडी कलाकार आमी जाणा खंय गेलो तो दुसऱ्यान केवळ फातर पळयलो तर त्या फातरा भितर एक आंज गोडवो मरियमेचें रोपणें जेजूचें रोपणें तो इमॅजिनेशन करूंक शिकलो दर्शन पळोवंक शिकलो मोगाचें आमकां आसा थंय दर्शन सर्गींचें सासणाच्या जिविताचें शांती समाधानान पडलेल्या संवसाराचें बायलान कितली उसांबाळ आसूं पुरो आमी बरें इमॅजीन करचें म्हज्या जिवितांत हांवें कितें जोडूंक आसा ताचे विशयान इमॅजिनेशन करचें म्हज्या जिवितांत हांवें एक दाक्तेर जावंक आसा नर्स जावंक आसा समाज सेवक जावंक आसा एक शांतीपणाचो मनीस भाग्यवंत मनीस जावंक आसा हांवें असले वायट सवय सोडूंक आसा असलें बरें काम करूंक आसा त्या विशयांत हांवें इमॅजिनेशन कम्स आउट ऑफ सायलन्स लिसन सामुएलीच्या पहिल्या बुकांत 3ऱ्या वस्वरांत 10व्या वळीर आमी वाचता सामुएल राती मानोराचो दिवो पेटोवन दवरून जागो रावन देवाक उलो मारता उलय समिया उलय आयकता साकर तसो आमच्या काळजाच्या मौनपणान संवसाराचे सगळे आवाज संवसाराचे सगळे संदेश सगळे संवसाराचे सर खबरो देगेन दवरून देवा तूं उलय समिया उलय आयकता साकर तसो आनी अकरेची ह्या लॉंगींग म्हज्या काळजाचो अत्रेक कितें सांत ऑगस्टीन म्हणटा ना विशेव तुजे बगार म्हाका म्हज्या देवा म्हज्या खऱ्या जिवा द लॉंगींग ऑफ आ इनर मोस्ट बीइंग आवर सोल बी स्टील अँड नो द लॉर्ड युअर गॉड तर बोपय सक्रामेंताचेर आमची दिश्ट परतून खंसोवया आमी दोळे धांपया वा परतून सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया थंयसर समयाचें हाजीरपण समयाचे प्रशांतता आमी अनुभव करया आमच्या कांताराच्या बुकान P2 ऑन पेज नंबर 193 आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या मोजा तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या मोजा तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हें तूं जाणा जा दोंगरा रस्त्या रुखा झाडांक उदक कोणे वतला
सोम्यान तुका उजव्या हातान उखलून दला. आत्म्या मोज्यातूं अधीर जायनाका, कांय भिये नाका. आत्म्या मोज्यातूं अधीर जायनाका, कांय भिये नाका. तुका रुसलोलो सोमी तुका सांबाळतलो, दुश्मना हातांतलो तुका सोडयतलो. मोराची कूड विविध रंगान खोने नेटयल्या, सोबीत पाचव्या रंगान किराक कोणे सबयला. आत्म्या मोज्यातूं अधीर जायनाका, कांय भिये नाका. आत्म्या मोज्यातूं अधीर जायनाका, कांय भिये नाका. पळया ती सुकणी अंतराळा वयली, ओंपिनांती लुविनांती रास करिनांती. तांकां जरी देव पोसता तुमकां पोसोनांगी, खंडी जावन चड उत्तम तुमी तांच्याकी. आत्म्या मोज्यातूं अधीर जायनाका, कांय भिये नाका. आत्म्या मोज्यातूं अधीर जायनाका, कांय भिये नाका. दखली बागान बोपोई सक्रामेंताक मान करया. नेसना विशान चिंता कित्याक तुमी करची, कशी वाडटात पळया ती फुलां शेतांतली. शेतांतल्या तणाक जर देव असे नेसयता, नेसोन सोनाक तरगी सोबाय बापय तुमकां. आत्म्या मोज्यातूं अधीर जायनाका, कांय भिये नाका. आत्म्या मोज्यातूं अधीर जायनाका, कांय भिये नाका. प्रवेश गीत में घड़िया दैवी गायन बुकांत A5 पेज 21. हे देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आणि मनशा रचणारा, तुझे सशी येव काशेता. ये देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आणि मनशा रचणारा, तुझे सशी येव काशेता. पृथ्वी वयले सगळे तुका मोगाचे, मोज्या हातान घालाय म्हाका फायद्याचे. अर्गां तुका सदां फावोये असणारा, हे देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशा रचणारा, तुझे सशी येव काशेता. बापा
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवय आसो. क्रिस्ता ते मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो, हांव हर एक दीस सकाळी उठताना मागण्या मुखांतर म्हज्या दिसाचें बागील उक्तें करता आनी राती न्हिदोंक वेताना मागण्या मुखांतर म्हज्या रातीचें बागील धामता म्हणटा महात्मा गांधी. देवाचेर विशेष पातयेनी दवरून तसो दिसपडतो वावर तो सुरू करतालो आनी देवाचेर पातयेनी आनी मागणे ताच्या जिवनांत एक मुख्य जावन आसलें. आनी आयचो वांजेल आमकां सांगता, लेखा व्हरतो खंत हुस्कोवणी करिनाकात, खंती बेजारान आसनाकात, कित्याक आमकां रचल्लो देवच आमकां राखता आनी सांबाळता. भावानो आनी भयणीनो, आज आमी प्रत्येक तरान मागया, कोण खंतीन आसात, बेजारान आसात, विविध रितीच्या कश्टांनी आसात, तांचे खातीर प्रत्येक तरान मागया. तांकां रचलेलो आनी देव तांकां सांबाळूं दी आनी तांचे कश्ट हळू करून दी म्हूण ह्या मिसा वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया. आनी मिसाचें हें पवित्र बलिदान आमी फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमी केल्लीं सर पातकां आनी सुखी वळखून घेवया आनी देवा लागचें बोगसाने मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडां सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बेगीन सदां संपवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता. स पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तूंच आमचो भरवोस आनी आमचें बळ. आमी इतली आसक्त की तुजे वेणे आमच्यान कांयच करूंक नजो. सगळ्या काळजान आनी सौर खरण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. साम पावलून कोरिंदकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, म्हजी बडाय उलोवन कांय फायदो ना तरी हांवें आतां ती सांगी जाय जाल्या. देखून समयान म्हाका दया केल्ल्या दर्शना आनी उगडापणा विशांत हांव सांगतां. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या एका मनशाक हांव वळखतां. 14 वर्सां आदीं ताका एक पारवशांत होर्न पावयल्लो. हे कुडी सहीत वा कुडी रहीत घडलें तें हांव नेणा, देव जाणा. आनी त्याच मनशाक वैकुंठी उबारून व्हेलो आनी थंय मनशाच्यान उलोवंक जायनात आनी सांगूंक येनात तसल्यो गुपीत संगती ताणें आयकल्यो. हें ताच्या कुडी सहीत वा कुडी रहीत घडलें तें हांव नेणा, देव जाणा. ह्याच मनशाची बडाय उलोवंक हांव सोदतां, पूण म्हजेच विशांत जाल्यार म्हजे अस्कतकाये शिवाय हेर कसल्याचीच बडाय उलोवंक हांव वचना. हांव म्हजी बडाय सांगीन जाल्यार तें पिशेपण जावचें ना, कित्याक हांव उलयतां तें सत. तरी पूण म्हजें थंय दिसता आनी म्हजें तावन आयकोंक मेळटा ताचे प्रास चड म्हजे विशांत कोणेय होडवीक चिंतची नाका. देखून ती हांव सांगिना. म्हाका फावो केल्या असाधारण उगडापणा विशांत उलोवचें जाल्यार हांवें तांचे पासत गर्वाक पडा न्हय म्हणून म्हजे कुडींत एक फोडाफोडीची दूख दिल्या. मांसांत रिकलेल्या कांट्या बरी ती म्हाका दोसता.
हांव गर्वाक पडान म्हण सैतानाचो हो दूत म्हाका तापडायत आसा. हो दुस्मान म्हजे तावन पयस सरो म्हणून 3 फावटी सम्या लागीं हांवें मागलें, पूण ताणें म्हळें, म्हजी कृपा तुका पुरो, कित्याक मनशाच्या अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. देखून क्रिस्ताची सकत म्हजे थंय वस्ती करचे खातीर म्हज्या अस्कतकायेची होडवीक हांव खुशयेन सांगतां. तर क्रिस्ता पासत म्हज्या अस्कतकायांनी, बेफारवांनी, कश्टां अनवरां, दगदण्यांनी आनी आट्या विट्यांनी हांव दोशी जालां. कित्याक हांव अस्कत तेन्ना हांव निजायकी सक्तेवंत. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या सेवकां भोंवती वेडो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखता, सांबाळटा. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस खरोच भागी. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. देव भक्तानो सर्वेस्पराची स्तुती करा. ताची स्तुती करतल्यांक कांयच उणें ना. तरण्या सिंहाक पर्यंत उपवास करूंक पडटा, पूण देवाची सेवा करतल्यांक कांयच उणें जावचें ना. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. ह्या भुरग्यानो म्हजें आयका. हांव तुमकां सर्वेस्पराची भया भक्ती शिकयतां. लांब आवक तुमी आशेतातवे. जायत्या वर्सांच्या सुखी जिवनाक तुमी अत्रेकतातवे. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. उद्गार उबे रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. कितलो वर्तो ग्रेस्त जेजू क्रिस्त जावन आसलो, तरी तो दुर्बळो जालो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमकां ग्रेस्त करच्याक. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, कोणाकच दोग दनयांची साखरी करूंक साध्य ना. कारण एकच तो एकल्याक द्वेश करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लाभ दितलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाकी दुडवाची साखरी करूंक जायना. देखून हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगोडचें म्हणून लेखा व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. खाना प्रास जीव व्हरतो आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्हयवे. पळया अंतराळाची सुकणीं, तीं वंपिनात, लुविनात वा तुपयांनी पुंजायनात, तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हयवे. तुमचे मदें कोण चिंता करन आपलें आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकत. आनी न्हेसना विशयांत तुमी कित्याक चिंता करची. शेतांतलीं तीं खाट फुलां कशीं वाडटात तें पळया. तीं गोळानात वा वळिनात, तरी पूण हांव तुमकां सांगतां, सालमांव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एक फुला सारको न्हेसुल्लो सयत ना. आज आसा आनी फाल्यां रान्नींत लासतात त्या शेतांतलें तण सयत जर देव हे परी न्हेसयता, तर कित्याक वरत्या तारान तुमकां हुस्को आसचो. उण्या भावार्थाचें न्हू. देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी चिंता करिनाकात. हें सगळें सोदचें आण भावार्थ्यांनी मात्र.
ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गी आसलो तुमचो बाप जाणा देखून तुमी पयलें सोदा देवाचें राज्य आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां खंडीत जावन दितलो. फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. फाल्यांची खंत फाल्यांक, आयची खंत आजीक पुरो. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, कोणाच्यानी दोगां धन्यांची साखरी करूंक जायना. म्हळ्यार देवाची आनी संवसारी वस्तूंची एकच पोटी एकाच लेखान आमी साखरी करूंक जायना. आनी लेखा व्हरतो संवसारी वस्तू थंय लाभदल्ल्या मनशाक देवाची चड वळख ना, देवाचेर ताका चड पातयेनी ना. कित्याक संवसारी वस्तू थंय दुडवातय तो लाभदला आनी दुडवातय ताका चड हुस्को. आनी असलो मनीस देवाक मात्र न्हय दुसऱ्यांकी चड वळखना. अशें घडलें एक फावटी. दोग जाण बरे इश्ट मस्त तेंपा उपरांत सांगता मेळ्ळे आनी आपलो इश्ट खंतीश आसलें पळोवन ताचे कडेन विचारता, तूं इतल्या खंतीन कित्याक नासाय? त्या दाळा ताचो इश्ट म्हणटा, 15 दिसां पयलें म्हजो बाप्पू सरलो आनी बाप्पू सरतना ताणें म्हाका म्हज्या नांवार 1 लाख रुपया सोडलो. 1 लाख रुपया तुका मेळ्ळो, तुवें संतोशान आसा जाय, पूण तूं खंतीन कितें आसाय? पूण एका हप्त्या पयलें म्हजो आनी एकलो बाप्पू सरलो आनी तो सरतना ताणें 2 लाख रुपया म्हज्या नांवार दवरल्यात. 2 लाख तुज्या नांवार दवरतना आनी की तुका चड संतोश जाय जाय आसलो, कुशेन तुवें आसा जाय आसलें. 3 लाख तुका रुपये जाले आनी तूं खंतीन बेजारायना जाय. ते दाळ तो म्हणटा, वय म्हाका आनी 2 बाप्पू आसले जाल्यार कितलें बरें आसलें म्हणून ती खंत ताका. म्हळ्यार आनी 2 आनी चडीत लाख मेळटे म्हणून. संवसारी वस्तू ते लाभदलो मनीस असेंत लेखा व्हरता ताका आशा. ताणें चिंतले प्रास आनी आशिल्लें तितलें ताका मेळना जाल्यार तो खंती बेजारायनंत आसता, ताका संतोश असो ना. देखूनच मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल आमकां सांगता, देवाचेर पातयेनी दवरा. खंत बेजाराय करी नाका, चडीत हुस्को तुमकां नाका. कित्याक खंती बेजारायन आसलो मनीस म्हळ्यार संवसारी वस्तू ते लाभदलो मनीस देवान रचल्या सोबीत त्या रचने ते दिश्ट घालूंक पावना. कित्याक तूं सांगता ताका दिसना ताच्या तकलेंत आसा दुडू आस्त बदीक तेंस दुसरें कितेंच ना. ताच्या मेजार दिसपडतो ग्रास आसतना, तो त्या दिसाचो उंडो आसतना तो खावच्या बदलाक फाल्यां कितें खावचें म्हूण तो चिंतून आसा. फाल्यांच्या विशयांत, आयच्या विशयांत तो चिंतिना. आयचे विशय सगळें ताच्या मुखार आसा आनी तो जाल्यार मनशाक देवाची वळखी आसना. देखूनच सांगता जेजू आयच्या वांजेला मुखांतर, तुमी नेस्त्यानी पांगुरच्या विशयान खंत करिनाकात. कित्याक तुमकां रचलेलो सर्गीचो बाप आसा तो तुमकां सांबाळटा. कित्याक ताणें रचलेल्या अंतराळच्या सुकण्या प्रास आनी पृथ्वीर शेतांत सोबीत तरान ताणें उपजाल्ल्या त्या सोबीत सोबीत फुलां प्रास तुमी चड उत्तीम, तो तुमकां राखता आनी तो तुमकां सांबाळटा. हेंच सांगता. चडीत खंतीन आनी बेजारान आसलेलो मनीस कितें जाता? आधुनीक विज्ञान आमकां सांगता, डाक्टर अशें सांगतात, कठीण खंतीन बेजार आसलो मनशाक विविध रितीची पिडा येता. खंय प्रत्येक जावन पोटाचें कॅन्सर, ताचे उपरांत शिरांची पिडा आनी अखेरेक तो डिप्रेशन जावन आवक सोडोवच्या बदला ताचें आवक उणेंत जाता. आनी देवान रचलेलो सोबीत संवसार, सुंदर संवसार, पृथ्वी, ताचे ते ताचे दोळे कुड्डे जातात. खंय देखून मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, खंत बेजाराय आनी चडीत हुस्को आमी करचो नाका. कित्याक आयच्या वांजेलान सांगले बरी, आमकां रचलेलो देव आमकां सांबाळटा, आमकां पोसता. कित्याक ताका आमचो मोग आसा, ताचेर आमी आमची पातयेनी दवरया. आनी प्रत्येक तरान आज आमी मागीर आमच्या खातीर, आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर आनी कोण सकट खंतींत आसात, दुखांत आसात, बेजारांत आसात, देव तांकां राखून दी, सांबाळून दी
आनी प्रत्येक जाण तांचे तें आसलो लेखवर्त हुस्को आनी कंद बेजाराय ती उणी करून दी आनी देवाचेर पातयेनी म्हळ्यार देवाचें राज ह्या संवसारांत बांदून हाडूंक देवाच्या कुशे प्रकार तांचे जिवान ते सारोवन दित म्हणून प्रत्येक तरान मागया ह्या मिसा वेळार आमेन. दुर्बळी आमची चिली तुवेंच दिलेली सर्देनी घेऊन आया कालतेपणी नेतळ निर्मळ मोनी जेजू आमच्या सम्या सर्गी जमल्या तुझे लागी मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची कानी स्वीकार कर मोगळ बापा आमकां सर्पिता तुका पुण्या वयना सवे घे तू आमकां भर आमचे जिवीत मोगान तुझ्या. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार त्या बापाक मानतात तसलें जा म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी मैमेक आमच्या नेक्या पवित्रच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या बापा तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. तांचे उरी आमच्या कुडीचो जीव तूं सांबाळताय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पोसनाक गरजेचें खाण जेवण सदांच आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां बारुया. आमीन. सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सव काळी आनी सव थंय आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिन वसण्याची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिन वसतां जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वसण्याच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकुल सडना तरी आपलें प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुज्या कृपेंत वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका भोव मान दितात आनी तांचे बराबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी करता. पोवी दळबाराचो सर्वेस परतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मराणचो सुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच पर्यंत जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकाच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत तें वरावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोठ परगटुया.
तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना वरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवंदार आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सोडवण्याची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरोसो दोरो मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीक मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुआर मुरे देवाचे माये सांगाती सांजुजे तिचे पोती सांगाती भगिवन धम दत आनी सवकाळीन तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. देवाच्या कुशे प्रमाणे आमची दिसपडती जिणी आमी जिवोवच्याक जेजूच्याच उतरां मुखांतर आमच्या सर्गींच्या बापाचो आशिर्वाद आनी कृपा मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांती सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दोता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी पाठोवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत संको E18 पेज 56. ये म्हज्या काळजान स्वागत करता तुज्या येण्या राखून रावता. ये वेगी ये म्हूण लालेवन मागता. ये तूं सोम्या परता. ये म्हज्या काळजान स्वागत करता तुज्या येण्या राखून रावता. ये वेगी ये म्हूण लालेवन मागता. ये तूं सोम्या परता.
मुझे सर्गीचे देणे रीते तुझे विन है जीने तुस मुझे सर्गीचे देणे रास्तू कर्या बीडरा निवास कर मुझ्या घरा निवास कर मुझ्या घरा अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तुम भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता खरोच सजर आसाय म्हण हांव पाती येता हांव सर वस्तू प्रास हांव चड वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक सादी तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तुये आत्मीक रितीन तुमच्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटी जाता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें जेजू तुजें दावन केदींकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया प्रितीच्या बापा तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण तुजे सवे आमच्या एकवटाची खुणा जावं ह्या जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेंत काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन वसोन्यात क्रिस्ताचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार Nisanko F4 page 64 उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या करगान दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत वर्त्या उपकार तासो बावड्या उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या करगान दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत वर्त्या उपकार तासो बावड्या दिसान दीस तूं आमची जतन घेताय विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरताय सतांनी तीन जियेवंक आदार दिताय जिविताचे वाटेन चलयताय उपकारी काळजान दिनवाशी मोनान सोम्या करगान दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत वर्त्या उपकार तासो बावड्या मोगाळ पुता सोवे अवपार मरे आशीर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन निरमकाम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतली बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन